Hi viewers, welcome back again on my channel जसं मॅक्स राधे राधे. न्यू टॉपिक न्यू व्हिडिओ. गोंयकार खातीर सदांच व्हिडिओ आसतो. जे जे विचार म्हाज्या मनान येतात, जे जे देवान म्हाजे विचार मनान घडयले ते तुमच्या खातीर आसतले. कित्याक मनीसपणान हांव पयलू मानता, मागीर म्हाजो देव येता. कित्याक मनीसूच देवाक घडयता आनी देवान मनशाक घडयता अशें. जर तुवें मनीसपणूच दवरुना जाल्यार कांयच मेळपाना. गोंयान अशें चल्लेलें आसा. गोंयान खंय तरी आपलो रेवेन्यू वाडोवपा खातीर, खंय तरी पयशे मेळोवपा खातीर गव्हर्मेंटाक गोंयान बाराची लायसनां, होलसेलाची लायसनां हे घाटियांक दिल्ली वयता. गोंयकारांक कोण दिना. राजस्थानी, बिहारी, गुजराती, खंयचे युपीचे हिंकां लायसनां इजी मेळटा. भरपूरशे होलसेल्स पयलू जे गोंयकारांचे आशिल्ले पळय ते आतां घाटियांचे जाल्लेले आसा. आनी हिंकां घाटी म्हणोच जाय. कित्याक ते म्हणटा आमी रूल, आमचो रूल हें रे आनी तें. रिसेंटली हांव एक कसो इन्सिडंट सांगता तुमकां म्हाज्याच लायफाचो. सो हांव ज्वेलरी शॉपिंग रिगार्डींग टू माय वेडींग गेल्लेलो. सो सडनली आय हॅव कॅप्ट माय हेल्मेट इन वन स्टोर. आनी हांव थंय CCTV फुटेज, CCTV कॅमेरा हे ते सगळे इन्स्टॉल आशिल्ले. हांव एक 15 मिनटान थंय गेलो आनी विचारलें, बाबा हांगा हेल्मेट उरलेलें? तो म्हणपाक लागलो ना, नहीं रहा था. ऐसे की तरह मुटले नहीं, इतने अंडरस्टैंड जाओ पण ताका हांवें विचारलें, अगर था तो बताओ, आपका CCTV भी है, प्लीज़ चेक करके बताओ. तो मतलब करना है वो कर, किसको बुलाना है वो बुला, तेरा हेल्मेट यहाँ बचा ही नहीं. आनी म्हाका फुल्ल याद आशिल्ली की ते हेल्मेट थंय उरलेलें म्हणून. सो घाटियांची ही दादागिरी जाल्लेली आसा. मागीर एक दीस असो येतलो आमीच उरचे ना गोंयकार, सगळे घाटियांचो गोंय जातलो. कित्याक वोट बँका खातीर खंय तरी हे मिनिस्टर्स आसा पळय तिका इजिली लायसन्स दिता, तिंकां आपलो बिजनेस करपाक दिता. आनी मागीर एम्प्लॉयमेंट झिरो, बिकॉज घाटीज हॅज ऑक्युपायड अवर एम्प्लॉयमेंट. हें ट्रूथ जाल्लेलें आसा. आनी कितें मदीं उच्चारण कितें हाडलें जाल्यार आय एम लिटरली सॉरी, बिकॉज आय एम नॉट टेकिंग एनी स्क्रिप्ट टू मेक माय व्हिडिओ. जे मनान विचार येता ते हांव सांगता. आनी बीन अशें आसा की गोंयाची ही धजा जाल्लेली आसा. फोंडे सारके एरियेन जंय कमी ट्राफीक आसताले, खंय थंय वन वे हे ते नासताले, आतां ते हाडपा पडटले. कित्याक अश्यो गाडयो रोडार पार्क केल्लेल्यो वयता. ती धवी लायन आसता पळय तेज्या भायर गाडयो पार्क केल्लेल्यो आसता. थंय RTO खंयच दिसना. आनी हालीं म्हाका RTOच दिसना फोंड्या. तुका आल्या पळय राजीव गांधी कला मंदीर जें आसा पळय थंय तो CM येवपा आयलो तेन्ना RTO दिसलेले. म्हणजे तेका राखपा खातीर फुल्ल आमचे पयशे इन्वेस्ट करप. तेका खंय तरी कम्फर्ट मेळो जाय म्हणून SUV घेवन भोंवता तो. आनी मागीर सांगता आपूण तीच कार यूज करता खंय. आरे SUV आसता तिची लायफ आसता मोर दॅन 15 years. तूं ते तीन मिनिस्टरांक 3 फावटी इलेक्ट जावन येयलेल्या 5 वर्सां खातीर ते मिनिस्टर ते SUV यूज करपाक शकता. आनी मागीर खंय तरी ती SUV नवी घेवं जाय म्हणून तो 15 वर्साची जी कितें कार्स आसा पळय रेजिस्टर्ड त्यो स्क्रॅप केलेल्यो वयता. कित्याक ह्या पॉलिटिशियन्साक फायदो जाल्लेलो जाय. हें हांवें सगळें अंडरस्टँड केलें जेन्ना हांवें लिटरेचर वाचलें, बॅकडेटेड लिटरेचर. जितले कितें क्रायम्स जे कोणी काँग्रेसान हाडले, जे कोणी पोर्तुगीजांनी हाडले, जे कोणी मुघल्सांनी हाडले. कित्याक हिंदू हे मूळ गोंयचे आनी पुरे इंडियेचे आशिल्ले. आनी थंय खंय तरी फूड घालपाक धर्मांतर केलें. आनी मागीर धर्मांतर करतरी इमोशनल खंय तरी तेंच्यांनी डिस्ट्रेस केलो आनी त्रास दिले. खंय तरी आमच्या बायल्या भुरग्यांचे ब्रेस्ट ओडून काडले आनी धर्मांतर केलें. आनी मागीर आयज आमी कितें म्हणटा, ना आमी हिंदू न्ही, आमी दुसरे धर्माचे लोक आहा. आनी हांव धर्माचें अशें टार्गेटेड करना, कित्याक आमी मनीसपण विसरला. सो मनीसपण विसरला तेणी धर्म मानून कांय फायदो ना. तो खंयच्याय धर्माचो आसूं, जेका राग येता तो खंयचोच धर्म फॉलो करिना. कित्याक खंयचोच धर्म रागाक प्रोवोक करपाक शिकयना, खंयचोच धर्म रागाक सपोर्ट करपाक शिकयना. सगळे धर्मान, इस्लामीक आसूं, क्रिश्चनिटी आसूं, हिंदुइजम आसूं, बुद्धिजम आसूं, मागीर जैनिजम आसूं, हे सगळे धर्म तुका मनीस जावपाक शिकयता. म्हणून हांव सदांच म्हणटा मनीसपण पयलू येता, मागीर म्हाजो देव श्रीनारायण येता. आनी हे श्रीनारायणाचेच उतरां आसा. जेन्ना तेणी महाभारतांत श्री कृष्णाचें रूप घेतलेलें तेन्ना आमकां भगवद्गीता तेणी विस्तारान समजयली. आनी ते एक श्लोक आमच्या लायफान, हे प्रॅक्टिकल लायफान यूज जाता. आनी जर आमी तेच समजना, जर आमी कांयच समजना, इंडियेन रावन फायदो कितें? भायले ब्रिटीश येवन, भायले पोर्तुगीज येवन, भायले जर्मन येवन, भायले
रशियन येवन हांगा येवन ते शिकता आनी आमकां लज आमी ते शिकना आनी खंय तरी मागीर खंयतरी जिवाक कापपाक आनी आपलें पोट भरपाक आमी शिकता. म्हाजो मेन मुद्दो हो आसा की येता ते जनरल असेंब्ली इलेक्शना अशे एक कॅन्डिडेटा इलेक्ट करून हाडा जेणी खंयचेच पॉलिटिकल लिंक दवरूं नाशिल्ले आनी सपोज तसो कॅन्डिडेट कोण रावना उबो जाल्यार नन ऑफ अबाव दॅम आनी गव्हर्मेंटाकू कळोनी की लोक खुश ना म्हणून एटलिस्ट जे कोण गोंयकार आहा बरा जे कोण आपले मातयेचे रिस्पेक्ट करता आहा पळय तेंच्यांनी तरी एटलिस्ट हें करचें हें म्हाजें म्हणणें आसा. कित्याक जे पर्यंत तूं त्या सिस्टमान जी ब्रिटिशांनी पोर्तुगीजान घडयल्ले सिस्टमान जे पर्यंत आमचो बरो मनीस कोण वचना ते पर्यंत कांयच चेंज जावपाना आनी कोणाचेरूच ब्लायंडली विश्वास दवरूं नाका कित्याक सगळे आपले पावराच्या भुकान उलयता हें तुमकां समजो जाय. हांव व्हिडियो चड वाडयना पण हांव वायट दिसला जाल्यार आय एम सॉरी. हे व्हिडियोन सुद्दां भरपूरशें कितें आसा पळय तें तुमकां कळटा रोडाची धजा कशी केल्लेली आसा कशें आमच्या इंजिनियरांक जॉब दिना आनी हे घाटयांक जॉब दिता आनी हे रोड केल्लेले वयता. सो हांव चड व्हिडियो वाडयना. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.